नमस्कार. कोंकणी मोग्यानो गोंयकारांनो, रोमी लिपी ह्या दिसांनी तुम्ही जाणा जायतीच व्हडली चळवळ चलता. ऑगस्टाचे 20 तारखेर सांजेच्या 4 वरांचेर माजोर्दा द वायल्ड ऑर्किड डान्स हॉलांत आमी एक कार्यावळ दवरल्या. कोंकणी आवयचे वेंगेंत रावुया ह्या कार्यावळीन सुरवातेक कांय कांतारां आसतलीं. त्या उपरांत विधानसभेन मुखेलमंत्र्यान रोमी लिपीचो प्रस्ताव आयलोलो तेन्ना ज्यो कितें फोटयो मारलेल्यो आनी स्वत कितें हाचे पावर पॉयंट प्रेझेंटेशन आमचो तरणाट्यो रिसर्चर आनी सोशल मिडिया कंटेंट क्रिएटर मॅथ्यू आल्मेडा करतलो. आनी त्या उपरांत कांय आमदारांचे जांणी विधानसभेंत रोमी लिपीचो प्रस्ताव मांडलो सांबाळलो तांचो आमी सत्कार करतले. उपकार मागता तुम्ही कोंकणी सोवे आनी रोमी लिपी सोवे तुमचो मोग आनी हुस्को दाखयात. आतां तरी येना आमी सांगतले भायर सरात. 20 तारखेर ऑगस्टाचे सांजेच्या 4 वरांचेर माजोर्दा द वायल्ड ऑर्किड डान्स हॉलांत. देव बरें करूं.